मोगाच्यानो आता आमी शिंपेंतलीं मोतयां आयकुया. एकलो धाकटुलो चलो आनी एकली धाकटुली चली शेजारा रावतालीं. एकामेका लागीं उलयतालीं, खेळटालीं. एक दीस त्या चल्यान आपणा लागीं आसल्यो गुटयो त्या चलयेक दाखयल्यो. हे पळय म्हज्यो गुटयो पळय काय बऱ्यो आसात न्ही. आनी चलयेक त्यो आवडल्यो. ती म्हणाली हय बऱ्यो आसात. आनी चलये लागीं एक मिठायचें एक पॅकेट आसली. तेन्ना तो चलो ते चलयेक म्हणटा ती मिठाय तुज्या कडेन ती मिठायची पॅकेट आसा न्हू ती तुवें म्हाका दिल्यार हांव तुका ह्यो सगळ्यो गुटयो दितां. चली म्हणाली बरें दितां. तिणें ती मिठायची पॅकेट ताका दिली आनी ताणें तिका गुटयो दितना तातूंत आसली एक व्हडली आनी सोबीत गुटी आपल्या बोल्सांत लिपयली आनी उरल्यो सगळ्यो गुटयो तिका दिल्यो. ते तिका खबर ना. ती घेवन गेली आनी ती खुशाल जाली. इतल्यो गुटयो आतां आपणाक मेळ्ळ्यो आनी ती घरा व्हरून आपल्या घरांत गुटयो घेवन ती खेळटाली. हांगा हो चलो मिठाय मेळ्ळी. मिठाय सगळी ताणें केली आनी आतां रात जाली. चली न्हिदूंक गेली. ती न्हिदली. चलो हांगा न्हिदलो. ताका न्हीद पडूंक ना. ताका अशें दिसलें ते चलयेन म्हाका आपणा कडेन आसली सगळी मिठाय दिली. हांवें तिका फटयली. हांवें सगळ्यो गुटयो तिका दिवंक जाय आसल्यो. हांवें दिवंक ना. हांवें एक लिपोवन दवरली. हांवें फटिंगपण केलें. हें चिंतून ताका रातीक न्हीद पडली ना. आतां हो ल्हान भुरगो ताणें तशें केलें तें समजूं येता. पूण आमी व्हड मनशां आमी व्हडलीं न्ही अडल्ट्स आमी पळया अशेंच करता. दुसऱ्यां सवें आमचो संबंद 100% खरो आसना. देखीक पळया काजारी जिवितांत दादलो आनी स्त्री आसता. घरकारान आपल्या घरकारणीचो 100% मोग करूंक जाय आनी घरकान्नीन आपल्या घरकाराचो 100% मोग करूंक जाय. घरकारान म्हणूंक जायना हांव तुजो फकत 90% मोग करतां आनी 10% आनी कोणाक तरी दितां. ना तें जायना. लग्नान 100% घरकार दिता 100% घरकान्न दिता 100% मेळून दोगांचो मोग वाडटा. ती मोगान जियेतात. तशेंच इश्टागतीन खरी इश्टागत आसता थंय फटीकपणाक जागो ना. म्हज्या इश्टाक हांवें फटोवंक जायना. जें कितें म्हाका ताचे खातीर करूंक जायना तें हांवें ताका स्पश्ट सांगूं येता. बाबा हें म्हज्यान जायना करपाक. तूं आनी कोणाक तरी विचार. हांवें ताका फटी सांगून केल्यार कितें जातलें म्हजेर आसलो विस्वास ताचो उडून वतलो. तो म्हाका मागीर आनी पातयेवचो ना. विस्वास चड गरजेचो. पयशे जोडूं येतात हेर सगळ्यो वस्तू आमी जोडूं येतात. पूण एका मनशाचो मोग एका मनशाचो विस्वास एका मनशाचो सांगात तो आमकां पयशांनी जोडपाक मेळना. आनी एकदां तो वगडायलो तो आनी मागीर परत मेळना. हें आमी समजून घेवना. जायते फावटी आमी दुसऱ्यांक फटयता. प्रामाणीकपण आमचें उणें जाता आनी एकदां आमी फटोवंक लागलीं मागीर आमच्या जिवितांत तेंच फटींगपण भितर सरता. आमच्या घरांत गाय आसली आनी जें कितें दूद चड उरता म्हजी आवय तें दूद दुसऱ्यांक विकताली. आनी म्हजी आवयची एक संवय दूद विकतना त्या दुदान फकत दूद उदक घालप ना. तशी ती दूद विकताली आनी देखून कितलीं जाणां तिचे कडेन दूद विचारून येतालीं आनी म्हजी आवय म्हणटाली दूद ना
इल्लें तरी दी बाय. ना ना आमकां जाय आनी उरलें आमी दुसऱ्यांक दिल्लें उतर आसा म्हज्यान दिवंक जायना. पूण जेन्ना आमगेर दूद नासलें, आमी दुसऱ्यांचें दूद हाडटाले हांव, तेन्ना तें दूद पातळ आसतालें आनी तें कित्याक तातूंत उदक घालें. जेन्ना हांव आवयक म्हणटालो पळय आमी दुसऱ्यांचें दूद हाडटा तातूंत उदक घाल्लें आसा पातळ आनी तूं दाट दूद दुसऱ्यांक दिताय. तेन्ना आवय म्हाका म्हणटाली पळय दुसरीं कितें करता तें आमकां लागना. हांव प्रामाणीकपणान जियेतां. तांच्या कर्तुबांक हांव जबाबदार ना. म्हज्या कर्तुबांक हांव देवा मुखार जबाबदार. आनी ही म्हज्या आवयची उतरां निजाकूय खरीं. जें कितें आमी करता तें आमी देवाक दोळ्या मुखार दवरून करूंक जाय. कित्याक देवाक आमी फटोवंक जायना. तो आमच्यो करण्यो पळयता न्ही, आमचे मतीचे विचार तो वाचता, आमचें काळीज तो वाचता. सगळें ताका उक्तें आसा. लिपलेलें कांय ना. मनशांतान आमी लिपोवंक जाता पूण देवातान आमी लिपोवंक जायना. प्रामाणीकपण आमच्या जिवितांत खूब गरजेचें. त्या नेणार भुरग्यान ते आपले शेजारा रावचे चलयेक एके घुटये खातीर फटयली जायत. ती एक ल्हान गजाल. पूण आमी ल्हान जावं व्हड गजालीन दुसऱ्यांक फटोवची गरज ना. आमी सतच उलोवया आनी आमी स्वताचीं भुरगीं, स्वताचीं मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.